VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड, तुमच्या स्वप्नांक आमचो आधार. म्हजें नांव गौरेश सोनू केरकर. हांव करमळे केरी हांगा रावतां आनी हांव तुमकां एक मुद्दम सांगूंक सोदतां कितें फाटले 10-12 वर्सां पयलीं हांवें VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी कोलवा ब्रँचीन हांगा लोन काडलेलें जे घरा खातीर. आनी थोडोसो म्हाका फंड्साचो कमी आशिल्ल्या कारणान VPKन म्हाका लोन दिलें आनी म्हाजें घर हांवें कंप्लीट केल्लें आसा. दुसरें म्हणल्यार लोन ही हांव सदांच अशी काडीत आसता, लोन काडटा भरता हें चालूच आसता. तशेंच म्हाजे कडल्यान थोडे म्हाजे बरे मागपी जावं म्हाज्या फ्रेंड सर्कलाक हांवें थंय VPKन वचपा खातीर लोना खातीर तांकां धाडलेलें आसा. दुसरें म्हणल्यार बाकीच्या बँकांत तरी वचत न्ही जाल्यार खुबश्यो फॉर्मेलिटीज, हे डॉक्युमेंट्स हाड, ते डॉक्युमेंट्स हाड, अशे खुबशे धांवटी बावटी काडचे पडटात. रिसेंटली हांवें आत्तां एक थोडेशे पर्सनल लोन घेतलेले आनी बाबा आमचेच वाड्यावेलो नरेश कांडेपारकर हो ते माड्डोळा ब्रँचीन मॅनेजर जावन आसा. तेणी वचना फुडें म्हाका एक पर्सनल लोनाचेर रोखडेच सँक्शन करून दिलें आनी थोडें हांवें काम केल्लें आसा. आनी आतां सद्या VPK बँकेन 30 वर्सां पूर्ण जाल्लीं आसा. हांव म्हाज्या वतीन तशें आमच्या गांवचे वतीन VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी, तेंचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तशें तेंचे स्टाफ सगळ्यांक म्हाज्या मनांतल्यान तांकां शुभेच्छा व्यक्त करतां. देव बरें करूं.